तुमकां सांगलोलें हें चोयल्यार रावण राज चला हे सगळे बेबदे बेबदे हिंगा ओल्ड मॉंक मागीर तुगेले काडांनी सोरो गॅम्बलींग हे सगळे आझाद मैदानाक आतां स्पिकर सर म्हाका खात्री आहा की जो मंत्री आहा तो दोतरालो रायट हँड सेनापती कसो आख्खो भोंवता आनी ही इज व्हेरी क्लोज टू हिम सो क्रेडीट टू दॅट आतां स्पिकर सर पयले सुवातेर जे म्हाका दिसता जे हांवें दाखयलें बेजिकली यू ऑल नॉट नोटिफायींग दीस प्लेसीस ऑफ लोहिया मैदान आनी आझाद मैदान हे एक्सपोज कोता जे म्हाका दिसता देशभक्तीचे आनी क्वेश्चन द क्रेडिबिलिटी ऑफ नॅशनलिझम आनी पेट्रियोटिझम आतां स्पिकर सर जे मंत्रीन म्हाका द थिंग दॅट यू हॅव गिवन मी अ रिप्लाय and this reply is based on information to be provided by Department of Home, Department of Goa Gazetteer and Historical Records. Anik tejer ami je letter ahले speaker sir representation urging government to notify Lohiya Maidan, Azad Maidan, Chieftain Memorial आणि Martyrs Memorial आणि पत्रा देवी in Asolna. Speaker sir ejer tumi answer दिला की you have no information and the government basically has not told you. Speaker sir हांव प्लेस कोता ही लेटर जी हांवें मुख्यमंत्रीक बरयल्ली I will place it on the table of the house. ही लेटर आमी जे मुख्यमंत्री बरयल्लें की on 13 February 2023 and it was addressed to the Honorable Chief Minister urging him to for restoration, refurbishment, renovation and notification of historic places. I don't know whether Chief Minister is not part of your government. Speaker sir, दूसरे जे Chief Minister, whether you all are interested, whether the Minister is interested in protecting these sites, the site where Dr. Ram Manohar Lohia had come, Dr. Julia Menezes had come, I don't know whether the letter, ये letter कबडांग गेल जाला म्हाका खबर ना जी हांवें 2023 सांगला one side you all are saying you all are not aware your department. I am placing the record written to the Chief Minister. And the Speaker sir, in 27 March 2023, now you are pointing fingers at PWD and other departments with these sites. In 2023, on 27 March, EG letter to Makaji Dilya, I'll place this also, your reply. Your reply states that places of historical importance connected to Goa Revolution, Goa Liberation Movement, Chieftain Movement, Azad Maidan, Martyrs Memorial, Patra Devi and Asolna. You reply, you say that this needs to be preserved, protected, maintained, renovated and beautified. Which or sago 23 and. आता आन्सर पॉट दिला तुम बॉट PWD आणि दुसरे एजे गाता तुम चेंज कोता. Speaker sir, म्हाका दिसता you all are not sensitive. Every time you cannot point fingers at any other department. नाही तुमचा प्रश्न विचारा नाही. प्रश्न विचारा नाही. पॉइंट सप्लिमेंटरीचे येतात. नाही तुमका आन्सर दिल्ले आसा त्या बिलाचे प्रश्न विचारा. पॉइंट सप्लिमेंटरीचे येतात. आता या पॉइंटेड प्रश्न विचार हांवें कितें आन्सर करपाक जाय ते बाकी सगळे दिल्ले आसा ते परत हांव वाचून सांगता तुका. अरे बाबा तुगे गेल ते रिप्लाय प्रश्न विचार म्हाका बोस हांव विचारता मागीर तुगे चान्स म्हणा तूं उलय. स्पीकर सर दिस हे पड आतां हे मंत्रीन आन्सर दिला की इज कस्टडी लोहिया मैदान आझाद मैदान चिफ्टन मेमोरियल कुंकोळे मार्टियर्स मेमोरियल दिस यू से is with local authorities like PWD and all these urban municipalities, whatever. Ada, to Khobara Lohiya Maidan renovation, there was a lot of mess that was created. Statue of Dr. Ram Manohar Lohia also had gone missing. When the freedom fighters pressed the alarm button, it was found somewhere in the garage. Specifically, my first supplementary is whether PWD or urban development or any other local bodies, do they have the expertise or experience to take care of such important places? Is it not your responsibility as archaeology department to take care of places? What is your responsibility as archaeology minister apart from roaming like what Chief Minister said? Speaker sir, are you only going to stick to what is in your rule book or are you concerned or is there any intention of the government to look at these places of historical importance? Speaker sir, the honorable MLA and opposition leader is very well aware about the act what we are. आमचो जो act आसा तो act सांगता की the places of historical importance आसतले किंवा आमी जो म्हणटात की the Goa Ancient Monument and Archaeological Sites and Remains Act 1978 and Rules 1980
जे मॉन्युमेंट्स आसात एन्शंट्स हे आसात मॉन्युमेंट्स आसात ते प्रिजर्व करपाक जाय दॅट नीड्स टू कंप्लीट 100 years. If it is below 100 years of age, then it doesn't come under our purview. And आमी तुमकां फाटले फावटीक जे आन्सर दिल्लें आमी आयजय आन्सर दितात सरकार म्हणून दितात आनी हांवूय मिनिस्टर म्हणून दिता की ऑल दीज मॉन्युमेंट्स वीच आर ऑफ हिस्टोरीक इम्पॉर्टन्स लायक आमी जेन्ना चिफ्टेन मेमोरियल म्हणटात ह्याच सरकारान 2003 भितर आमचें सरकार आशिल्लें त्या वेळार हाची स्थापनाय केली. आमचें सरकार परत आतां डॉक्टर प्रमोद सावंत मुख्यमंत्री म्हणून आसा तेन्ना 3 वर्सांच्या पयलीं आमी 2022 सावन हांगा मुद्दाम जावन 15 जुलयाक वचून आमी त्या स्मारकाचेर श्रद्धांजली किंवा त्या हुतात्म्याक आमी जो रिस्पेक्ट दिवपाक जाय तो आमी कार्यक्रम करतात आनी सरकारा तर्फे मोठो दबाजो करून करतात. ह्या वर्साकय तूं गेल्लो पूण तूं पयलीं वचून आयलो की आपल्याक भाशण ना म्हणून आमी भाशण करपा खातीर न्ही लोकांक यादिस्ती खातीर आमी थंय वतात आनी आमकां अभिमान आसा की गोंयच्या स्वतंत्र लढ्यां भितर किंवा आमचे फर्स्ट आशिया खंडान भितर जो रिवोल्ट परकीय शक्ती विरोधान जाल्लो आनी जे पोर्तुगीजांनी आमचेर अत्याचार केल्ले धर्मांतर केल्ले इन्क्विजिशन केल्ले आनी आमचे 16 महानायक जे कुंकळीचे आशिल्ले जांणी सुरवातीक जो रिवोल्ट केल्लो तांकां ट्रिटी करपाक म्हणून वेले असोळणा किल्ल्याचेर मारले आनी तांच्या स्मरणा खातीर आमी 2003 भितर थंय स्मारक बांदलें आनी ताच्या नंतर परत एक फावटी आमी हो समारंभ सुरू केलो. आनी इतक्यातच न्हय तर मुख्यमंत्र्यांनी जेन्ना उत्तर दिलें आनी हे हिस्ट्री बुकान भितर आमचे ह्या लढवयांचे ह्या शूरवीरांचे आमकां धडे येवपाक जाय हिस्ट्री बुकान भितर तांचे चॅप्टर येवपाक जाय जाणे करून आमची येणारी पिळगी आसा तांकां बरे भशेन आमचे ह्या शूरवीरांची म्हायती मेळपाक जाय म्हणून केलें. आयज 9वेच्या पुस्तकां भितर आनी 11वेच्या पुस्तकां भितर आमचे तातूंत भितर धडेय आसात आनी आमी नॅशनल मेमोरियल म्हणून हातूंत भितर दिल्लीन भितर बसून मुद्दाम जावन माननीय मुख्यमंत्र्यांनी थंय तांचें स्मरण करपा खातीर यादिस्त आमी हें केल्लें आसा आनी वार्षिक हें जातात. मग आमकां अशें ना की ह्या सरकाराक आमचे लिबरेशन मुवमेंटा भितर जे लोकांनी हुतात्मा जाल्ले आसात त्या हुतात्म्याक ड्यू रिस्पेक्ट दिवपा खातीर आमी करतात. 2003 केल्लो तो हातूंत भितर हांवें तुमकां सांगला आनी तुमकां वेवस्थीत खबरय आसा की ही जी आसा एन्शंट मॉन्युमेंट्स आनी आर्किओलॉजिकल सायट्स ह्या कायद्यान भितर ते येना आनी फाटले फावटी आमी सांगिल्लें की एखादे वेळ हेरिटेज पॉलिसी आयले जर जायत तातूंत भितर आमी आस्पाव करतले. आझाद मैदान जे आसा तुमी म्हणटले किंवा लोहिया मैदान म्हणटले राम मनोहर लोहिया जेन्ना 1946 भितर आयलो आनी फर्स्ट तांणी एड्रेस केले ह्या भुंयेचेर आनी तेन्नाच्यान आमी पळयतात की लोहिया मैदान हांव 40-42 वर्सां पयलीं ह्या लोहिया मैदानाचेर जेन्ना चौगुले कॉलेजीन वतालो तेन्ना आमी चित्रापूर बसीक ह्या स्टँडाचेर रावताले आनी आमकां तेन्ना इम्पॉर्टन्स कळनाशिल्लें कारण त्या वेळावेल्या सरकारांनी लोहिया मैदान हो धडोच आमच्या हातूंत भितर इतिहासान भितर घालेना. आमकां इतिहास शिकयलो फर्स्ट वर्ल्ड वॉर सेकंड वर्ल्ड वॉर पूण राम मनोहर लोहियांचें योगदान आसा आमच्या पुस्तकां भितर आयलें ना. म्हणूनच आमकां आयज लोहिया मैदानाचें ह्या सरकारान जें रिनोवेशन आसा आज पुतळो आसा तो बरे भशेन केल्लो आसा आनी हातूंत भितर आमकां आस्पाव जावपाक जाय. ह्या सगळ्या हिस्टोरिकल प्लेसाचो आमकां आझाद मैदान तुमी घेता जर जायत आझाद मैदाना सारकें जे हुतात्मा स्मारक आसा त्या प्रत्येक जे हिस्टोरिकल डे येतात त्या वेळाचेर आझाद हाजेर मैदानाचेर आमी वतात आनी तांकां ड्यू रिस्पेक्टय दितात आनी ताच्या नंतर जाता. मातशें रावात ज्यो हिस्टोरीक ज्यो हें आसात पत्रादेवी आसा जावं बाकीचे तुवें प्रश्न विचारले आनी 7 जाणांनी ताका प्रश्न मागलो आसा. परत उठून रावचे पयलीं म्हाका एक फावटी आयकयात हांव ते सगळे संपूर्ण सांगता. ह्यो ज्यो प्लेसीस आसात जे आझाद मैदान आसतले किंवा लोहिया मैदान आसतले किंवा चिफ्टेन मेमोरियल आसतले पत्रादेवी स्मारक आसतले हे आमच्या सरकारान भितर ताका ब्युटिफिकेशन आसतले किंवा जो दर्जो दिवपाक जाय तो आमच्या सरकारान भितर दिल्लो आसा. म्हणूनच हांव म्हणटा की जेन्ना तुमी आझाद मैदान म्हणटले लोहिया मैदान म्हणटले आमी लोहिया मैदानाचेर पळयताले इट इज अ प्लेस फॉर एजिटेशन. आयज आमी ह्या आमच्या कायद्याच्या आमच्या एक्टा अंडर घेतले नंतर ताचेर अनेक बंधनां येतली. फाल्यां सकाळी तुमी थंय वचून सरकाराक जेन्ना डेमोक्रेटीक रायट म्हणून सरकाराच्या विरोधान एक्सप्लेन केलें तें ना हांव तुका सांगता आमी जेन्ना येतली पळय न्ही जे एजिटेशन प्लेसीस आसात ह्यो एजिटेशन प्लेसीस आसात भाषण जालें उत्तर
पळय आमी कित्याक घेवपाक शकनात ते तुका हांव सांगता ते दुसऱ्या कायद्याच्या अंतर्गत हाडपाक जाय जेन्ना आमी मॉन्युमेंट्स आनी एन्शियंट म्हणून घेता पळय न्ही ह्या कायद्याच्या अंतर्गत तेन्ना ती एजिटेशन करपाक मेळचें ना ती सभा घेवपाक मेळचें ना ती एक्झिबिशन लावपाक मेळचें ना आज लोहिया मैदानाचेर आमी माटोळी नेत्रावळीचो माटोळी बाजारय लायतात थंय आमी एक्झिबिशनाय करतात आनी थंय बाकीचे सगळे समारंभ करतात हे जेन्ना प्रोटेक्शनान भितर येतले कन्झर्वेशना भितर येतले मातसो राव रे बस हांव उत्तर दिता न्ही हांव फक्त तुजेच लेक्चर आयकुपा आयले ना ह्या संदर्भांतल्यान संपूर्ण गोंयच्या लोकांक कळपाक जाय ह्या सरकाराचें योगदान ह्या हिस्ट्री हातून भितर कितें आसा तें आमी जेन्ना पर्यंत स्वतंत्र जाले 1961 मुक्ती मेळ्ळी तेन्नाच्यान आमच्या हिस्ट्री पुस्तकां भितर हाचें नामोनिशान नासता आनी आमचें सरकार येता तेन्ना आमी ह्यो सगळ्यो भुमी आसात त्यो बरे तरेन साजरी करतात जाणे करून आमच्या भुरग्यांक आमचे जे न्यू जनरेशन आसा तांकां प्रेरणा घेवपाक मेळटा त्या खातीर आमी हे सगळे साजरे करतात अशें कांय ना आमकां पडून गेलें ना अशें ना या दुसरा प्रश्न विचारा तुमचा दुसरा प्रश्न सर मंत्री नाक्के एल्टन बरी काळजी घेता बरं त्याची तुम्ही विचारा तुमचा दुसरा प्रश्न विचारा सर काळजी घेता दुसरा प्रश्न विचारा प्रश्न ऐसा हा दुसरा प्रश्न विचारा तुमचा you have just said about you cited काळजी 1978 घेता आणि rules 1980 of Goa ancient monument and archaeological sites. Okay, this were made in this legislative assembly itself.